Bapace, aniputace, anipovitra atmiace navi. Amen. Amcha somia Jesu Krista ci curpa, devatsa mok, anipovitra atmiace aikurt. Tumce soveasu. Tumce soveasu. Magacha baobino, ais ami bagion Felix, aci porob somaromtao. To France desantlo, balois vataran zolmolo. Ek tornato astana, tane apli sogli gireskai goribang diung. म्यावश ह्या गांवांत त्या घसघशीत झाडां भरलोल्या रानांत एकसूरपणांत आनी मागण्याचें जिवीत सोरूंक तो एक हर्मिट कसो जिवीत जियेलो. 70 आनी 1 वर्सांचो आसतना बागिवन जुंव मात्ताचो 1 30 आनी 3 वर्सांचो तरणाटो ताचे खाला रितेर कोत्ता. ताका जी कोण क्रिस्तांव लोक इस्पानिया आनी उत्तर आफ्रिकेंत बोंदकणीन दवरल्या तांकां सुटका मेळ्ळ्या उपरांत जांकां मोटवाशी जिवीत आपणावंक मन आसा तांचे पासत एक संस्था उगडूंक ताचे लागीं सुचयता. देवाच्या दर्शनांक लागून दोनी सांत 1190 आनी 8 वर्सांत रोमा शाराक वेतात. ते दोगूय पाप सायब इनोसंट तिसरो आनी ताच्या कार्देलांक मेळटात. बासाबास आनी जायत्या मागण्या उपरांत पाप सायब बेसांव आनी ताची परवानगी दिवन ऑर्डर ऑफ द होली ट्रिनिटी फॉर द रिडेम्पशन ऑफ कॅप्टिव्स ही संस्था जल्मांक येता. बागियोन फेलिक्स फ्रांस देशाक पोत्तोता. थंय फ्रांसाचो राजा फिलिप ऑगुस्तोस ताका मायेमोगाचो येवकार दिता आनी ती संस्था फ्रांस देशांत स्थापूंक हुकूम दिता. आनी जंयसर बागियोन फेलिक्सान आपले धर्मीक घर बांदले ही संस्था थंयसर बांदूंक फावो तो आदार दिता. ही संस्था धर्मीक जिवितांत तिसरो पंगड जांकां काजारी जिवीत जिवन देवाक आपले जिवीत भेटोवन देवाचें राज ह्या संवसारांत परगट करूंक वावुरतात तांचे खातीर. 40 वर्सां भितर बागियोन फेलिक्साच्या हाताखाल ते संस्थेचे वांगडी 800 मॉनेस्ट्रीज म्हणजे धर्मीक घरां संवसारांत वेगवेगळ्या जाग्यांत बांदले. बागियोन फेलिक्स फ्रांस देशांत रावन ह्या ऑर्डर ऑफ द होली ट्रिनिटीचे संस्थेक फ्रांस देशांत तशेंच इटालिया देशांत स्थापूंक वावुरलो. तो ताचो शीस आनी ताचे बरोबर हे ऑर्डर ऑफ द होली ट्रिनिटी संस्थेक स्थापलोलो मार्ताचो बागियोन जुआंव इस्पान देशांत देवाचें उतर परगटूंक गेलो. बागियोन फेलिक्साक बागियोनपणाचो परंपरा आनी सांताचो मुकूट मेळूंक ना, पूण पाप सायब अलेक्झांडर 7वो हाणें 1660 आनी 1660 वर्सांत बागियोन फेलिक्सान जी ऑर्डर ऑफ द होली ट्रिनिटी हे संस्थे घडून हाडले ते संस्थेक आपलो आशिर्वाद दिलो. तर आयज आमी बागियोन फेलिक्सा भाशेन सदांच जेजूक चिकटून रावंक आनी आमच्या भोंवतणीक रावतल्या भावा भयणीक आदार दिवंक वावरूंक दरेकल्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदानांत कृपा मागून घेवया. आनी हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. आमी सोगली म्हणुया, हांव पातकी सोपविदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारूं सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोल अपराध. ह्या पासत बागियोन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या विरुद्धांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सोर पदविदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तू सगळ्या देण्याचो रोचणार आनी धोनी. तुझे असल्या धोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सुख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळसो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें सुभावान स्वर्गार धांवन म्हजे लागीं एक ताळो नव्यान अशें उलयतालो तो आयकलो. वच आनी समदिराचेर आनी प्रितुमेचेर उबो आसा त्या दुताच्या हातांत उकटो कवलो आसा तो घे. त्या दुताशी वचून कवलो म्हाका दी म्हूण हांवें ताचे कडेन मागलें. ताणें म्हाका म्हटलें, घे आनी खा. तुज्या पोटान तो आंबोट करतलो, पूण तुज्या तोंडान तो गोड गोड मोव जातलो. दुताच्या हातांतलो हांवें कवळो घेतलो आनी खेलो, आनी तो म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोव लागलो. पूण तो गिल्ल्या उपरांत पोटांत आंबोट आंबोट जालें. तेदना ताणें म्हाका म्हटलें, आनीक एक पावटी तुवें जायत्या पोरसांक देसांक बासांक आनी पातशाया विशीं संदेश दिवंक जाय. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. सगळीं म्हणुया, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. सगळीं दोन ग्रेस्काय मेळ्ळोले पोरीं तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जालां. तुजें निवाळेप म्हजो संतोस, तुजे कायदे म्हाका बुद्ध दितात. जबाब, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. संवसारांतल्या रुपया भांगरा परस म्हाका ओदीक उंच मोलाची तुवें शिकयल्ली सुमूर्त. तोंडांत गोड गोड मोवा परस ओदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या कालसाक. साबाब, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. तुजी कुशी म्हटल्यार सासनाचें दायज, तीच म्हज्या काळजाचो संतोस. तुज्या आज्ञाक आशेवन आशेवन कोरशेता म्हजें ओड्डें, तोंड जाता उक्तें. साबाब, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां ओळखतां, आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. म्हणटा सोमी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू देव मंदिरांत भितर सरून थंय विकतल्यांक अशें म्हणून भायर घालूंक लागलो, म्हजें घर मागण्याचें घर अशें बरयलेलें आसा, पूण तुमी तें चोरांची धोल केल्या. आनी दिसपट्टो देवमंदिरांत शिकयत आसलो.
मुखेल याज्ञिक शास्त्री आनी पोज्येचे वडील ताचो नाश करूंक सोदताले, पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजनासलें, कित्याक लोक ताची उतरां आयकूंक भुल्लोलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्त. जेजू आपणाक शांत आनी लांवी काळजाचो म्हणटलो जाल्यार आयज रागान भरून उजो कसो जाला, सगळोच वाग कसो रावन जावन रागान भरून त्या वेपार धंदो कोत्तोल्यांक सोयत्यो घेवन देव टेंपलांत धांवडायता. जेजू सगळोच उर्बेन भरलोलो, आपल्या बापायच्या घराक म्हजें घर मागण्याचें घर, पूण तुमी तें चोरांची धोल केल्या. आमी देव मंदिरांत येतांव तसलें येतांव तेन्ना कसलें मन घेवन आमी येतांव काय, कसली चिंतना आमच्या मनान घोळटा, देवाक मेळपाक आमच्या मनाची चिंतना दुसऱ्यांक वायट करपाची वो दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरें तें मागूंक आमी देवाच्या घरांत भितर सोदतांव. जेजू आमकां पळोवन खुशाल जाता काय, वो रागान भरलोलो तसोच आनी एक पावट आमी ताका तिटकेन भोगतांव. इगोर्ज आमकां एक पवित्र जागो, मागण्याचें घर, जंयसर आमी देवाक मेळूंक वेतांव. आमचें ध्यान मन फकत देवाचेर आसूं दी. पवित्रतायेन आमी येवया आनी अदीक पवित्र आनी देवाचे कृपेन भरोन आमी वचूंक अशें मनान आमी इगोर्जेंत येवन सेवा धर्मांत कितें आमी समरंबतांव तें आमी समजून वांटो घेवपाची गरज. आमच्या जिविताची यात्रा चलतना कसलें आमचें जिवीत जालां, कोण पोरी आमी देवाची समूर्त पाळ्ळ्या काय. जेजू म्हणटालो, कोणाची नीत करूं नाकात, देव तुमची नीत करचो ना. जायते पावटी एका मनशान दुसऱ्या मनशाची नीत आनी अनीत केल्ली आमी पळयतां. जेजू आयलो जाल्यार ह्या संवसारांत अनितीच्यो सांकल्यो तोडूंक आनी मनीसकुळाक पातकाच्या गुलामपणांतली सुटका फावो करूंक आयलो, पूण आमी मनशां कशीं जायते पावटी दुसऱ्यांक समजून घेवंक नात, जायते पावटी दुसऱ्यांची अनीत केल्या. आमच्या वावरा दोंद्यांत पर्यान आमी अनीत केल्या काय. आमी सदांच आमच्या जिवितांत बरें तेंच करूंक जेजून आमकां वाट दाखयल्या आनी ती आमी दुसऱ्यांक शिकोवंक आमकां उलो केला. देवाची समूर्त आमी आमच्या जिविताचें वायट पयस करूंक आनी बरें आसा तें आपणावंक आमकां आदार दिता. खरेंच म्हज्या जिविताची यात्रा चलतना हांवें बरें तें केलां काय, वो वायटूच हांवें विंचून काडलां काय. तर आयज जेजू भाशेन आमी सदांच स्वताक गवाय दिवंक वावरूंक आनी आमचे हात जेजूच्या हातान घालून जेजू दाखयता ती स्वताची वाट आमी सदांच चलूंक दर एकल्या पासत ही कृपा मागुया. सर पदवेदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतांव, ती कोणवाळ्यान आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाली पेस्ट पिडा निरंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशें येतांव. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणाधीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक पोजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. पेज 43 C 35. Favor zalo Brit
आवरण के लो बेटा तू कौनो हुआ कानी तू का बाबा हुआ कानी तू का बाबा नियम को जीवा मजा भाव भयनीनो मजे आनी तुमचे बलिदान सर पदविदा देवा बापाक मानतात असले जाऊ म्हण मागात हे तुमच्या तांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नके पवित्र सुवेच्या दवा सर्वेस्पूर मानून घेऊ मंगळ बापा तुका आम्ही भेटयता त्या देण्या वरवीं तुझी खोरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आणि शासनाच्या सुखाक आम्ही पाहू हे आम्ही मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमची काळजा उबारुया आम्ही ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया ओय अशामी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदविदारा आणि शासनाच्या देवा सोर काळी आणि सोर्वताय आम्ही तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कूळ तुवें रोचलाय ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली ह्या खातीर सोगली रोचना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा सोर्गार एका थाळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगातीं संतोषान आमी निरंतरी तुझी स्तुती गायताव पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पूर तू सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचगी तुका सोय सोय सर्वेस्पूराची नावी एदा ताका सोय उंचगी तुका सोय सोय बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासनी कराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्ताचो गूट पापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता
तुझे मुखार येऊंक आनी तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जिवनपणाचो बरवोसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर। तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखा मोळ पळयूंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव। आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यवन झुजे भाग्यवन दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन। आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी सोगली म्हणुया। आमच्या बापा सुरजीचा तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां यो, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संसारांत जावं, आमचो दिसपटो गिरायत आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तांणीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी। सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अत्रेकतांव। तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय। सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दूतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचें दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन। सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। एकामेकाक माये मोगान शांती दियात। देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर। देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर। देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी। ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी। सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली। म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत्मानतां। सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां। म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा। तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका। आमेन। पेज 52D10। Jesus.
प्रार्थुया प्रीतीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हे संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देव बरें करूं म्हणटा. फादर जूड करास्कोक ताणें नेमीस आमचे पासत भेटयलेलें आसा, प्रवचन केलेलें आसा. त्याच प्रमाणे आमकां सगळीं जाणां हांगसर मदत करतात. येमीस तुमच्या फुडें हाडच्याक आमचे साकिस्तांव, आमचे क्वायर मेंबर्स, जीं कोण वाचपाक वतात, जीं कोण हें सगळें तुमकां दाखोवंक दाखय म्हणजे प्रो तकस घेतात, मागीर कॅमरा सगळे जाणां आसात ते, तर हांव तांकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगळ्या जाणांक, कित्याक तुमी दर दिसा व्हडे भक्तीन ह्या मिसान वांटो घेतात. तुमकां हांवें म्हणलां ह्या वर्सा कोविडाक लागून तुमकां हांगसर येवंक जायना, कित्याक 200 लोकांक एका जोम्यांत म्हणून हांवें वाडोवंक जाता MHA गायडलायन्सा प्रमाणे. तर ह्या वर्सा मातशें कठीण आसा, मिसान हांगसर वांटो घेवंक जावचें ना तुमच्यान. पूण आमी हांगसर जें मीस भेटयता तें तुमच्यान युट्युबाचेर, TV चॅनलाचेर पळोवंक जाता. हीं मिसां कित्याक दवरल्यान, कित्याक आमकां सगळ्या जाणांक मीस जाय हांगसरलें. आनी कितलोचसो लोक हांगसर थान म्हण हांवें घरा रावन मीस पळयतात. तर ही एक नवी संदी आमकां मेळिल्ली आसा. सगळें सायबर जालेलें आसा. घरा सावन लोक वावर करता, घरा सावन शिंकतात, आनी घरा सावन मिसानूय वांटो घेता. म्हणजे हें सगळें अत्म्याच्या पांवड्यार गेलेलें आसा. म्हणटत भयणीन आनी भावनो, हांगसर आमी 3 मिसां दवरलेलीं आसा, पूण तुमकां हांगसर येवन पळोवपाक न्हय, भाग घेवपाक न्हय, वांटो घेवपाक न्हय, पूण घरा रावन 6:00, 7:00 आमचे भाशेन, 8:00 इंग्लीश भाशेन, आनी 5:00. कित्याक म्हणून 5:00 दवरला? पवित्र भजन. तुमी सकाळीं सकाळीं उठून हांगसर येतालेत न्हय? तर हांगसर येवचे आसतना घराच रावन तुमच्यान वांटो घेवन 6:00 मिसान मागीर भाग घेवंक जाता. हे परी तुमकां हो मिसाची मांडावळ दवरलेली आसा, भजन दवरलेली आसा. तर घराच रावनूच तुमच्यान हांगसर आसलेल्या परी भाग घेवंक जाता. ताका लागून तुमच्यान ताचेर हें करून QR आमी धाडलेलो आसा, तातूंत तुमचे तर क्लिक करशात, तुमकां डायरेक्टली आमचें YouTube चॅनल मेळटलें. विशय आमी हो काडलेलो आसा, भाग्योन फ्रांसिस्क शावेरची देख घेवन जेजूचे आमी गोवाय. म्हणटत बाय वॉकिंग इन द फुटस्टेप्स ऑफ सेंट फ्रांसिस झेवियर लेट अस बी विटनेसीस ऑफ क्रायस्ट. म्हणटत हे हो विशय आमी तुमचे फुडें दवरलेलो आसा, ताचें स्पश्टीकरण हांव फुडें तुमकां दितलो. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक. आनी वेगीनच नोयेन स्टार्ट जातलें आनी फेस्त मागीर येतलें. आमी दुसरे भाशेनूच ह्या नोयनान आनी फेस्तान भाग घेवया. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देन्न्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. दर एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनवतीन ते शांती पावय म्हूण मागता.
आणि सगट्या पासत तुझे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकांटाव आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आणि सोर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात ख्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर पेज 240 U19 सां फ्रांसिस कुशावेरो तुझे कुडू गोयान शारा तुझे तू चासू